तुम्ही त्यांना विचारना न त्यांना विचारला मी ते एक माझे ते जेन्ना पळय गेलो पळय न्ही हांव तेन्नाच म्हाका तो विशय हो सगळो कळ्ळो. आता तुम्ही जो पळय व्हाळ पळय म्हणटा तो म्हाका कित्याक पळोवपाक ना ना तो म्हाका कळ्ळो फुलाचो कळ्ळो. पळय म्हाका एक सांग हो व्हाळ परमनंट व्हाळ न्हू ना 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 फक्त पावसाचो. हय पावसाचो कित्याक विचारता हांव दोनी तो व्हाळ म्हाका ताका उदक उरता आनी मागीर तो पुला पयच्यान तो वयता त्या उदकांतल्यान गेले जाल्यार व्हांवून तूं सांगता ते साकोड्डी असो प्रॉब्लेम जालो मागीर ते तुका सिस्टमॅटिकली ते पंचायतीक जे पळय कोण लोक आसलेले त्या लोकांनी ते पयलीं दिले आनी नवीन कोण पंचायतीर तेंचे ते बोगचे पडले आनी मागीर सिस्टमॅटिकली सेटल केलें जालें तें. तुमी आतां आमचो तशें एकटे कोण हो कितें आत्ता कितें अशें जर भाशेन समज तुमी जर उलयली तें सोल्युशन जावचें ना. ऑफिसर आतां वकील रावतले आरामसेर पळयतले आनी वयतले तुमी सोल्युशन जावचें ना. तुमी पळयना सांगल्या चालेल तुम्ही ऐका वॉटर जागा अरे मुखार फुडें वचपाक शकता पूण दलदल हा भितर वयतले तुमी चोयल न्हू तूं विजिबल तुका दिसपाक जाय कित्याक करता धरता तुमी आयज कळ्ळें हेजे पयलीं येयले क्लीन चीट दिली आख्खी प्रॉपर्टी भितर आख्खी प्रॉपर्टी कितू आयला कितू आयला विथ ट्रिटेड वॉटर सप्लाय किती ते सांगता का किती ते सांग किती ते विचारता का घरी त्याच्यातले ट्रीटमेंट केलं म्हणटरी ते उदक एकूच येता कसले डिटेक्ट आहे कित करून करता ते कित करता ते मातशें सांग सारकें ईएम सारकें सांग रे ईएम बीन व्हॉट घेना ईएम सोल्युशन ईएम सोल्युशन मागीर कित्याक यूज जाता तें कितें ते मायक्रोबायल ते डायजेस्ट करपाक कोणाक डायजेस्ट करपाक स्लरी हां ना हे हांगसर कित्याक सोडटा तें सांग तुका कितें यूज जाता तेजो हांगा ईएम आमी फूल फॉर्म कळना गांवचे ताका लागून सांग ताका तूं डायरेक्टली सांग सराकूय कळोवन न्ही ईएम म्हणल्यार कित्याक यूज जाता आनी कित्याक लागून सोडलें सांग तूं हांगा फक्त सांग सांग मरे कित्याक लागून सोडलें सांग वेस्ट सगलो ना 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 रावला तूं कित्याक सोडलें सांग मरे क्लियरली सांग मरे गुड आता आन्सर दिला तेणे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर आसा आनी जेनिफर फॉर्म हेजो रिप्रेझेंटेटिव्ह डॉक्टर सांगता हे ट्रिटेड वॉटर आमी हांगासर सोडले आसा खूब अशे नळ केल्ले आसा तेणी पायपलायन करून हे ट्रिटेड वॉटर सोडले आसा हे ट्रिटेड वॉटर काय किती वॉटर ते गोवा हे रे आमगेले गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान पळोवपाचें आनी हे डायरेक्टली नाला वयता हे तेंगेलोच स्टेट हेजो जेनिफर फॉर्माचो डॉक्टराचो हे आनी हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा ऑफिसर येयल्ले आसा तेणी हे सारकें हँडल करून घेवचें आनी हेजेर फोटो घेवचो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करचें आनी हो पळय परत नाला आसा हो सेकेंड हे पळयता ते तुमी 1% आनी 99% आहा ते पिगऱ्या थंय आसा अशेंच ते ट्रिटेड करून सगळ्या वाडा आसा पळय नाला आसा ते सगळे ट्रिटेड करून सोडले आसले हे ट्रिटेड कितें म्हणटा ते लोकांनी पयले आसा अमर बाब तुवेंय पयले आसा ट्रिटेड म्हणटा ते सर तुवें एलेस्टर सर आसा सर हेजो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डचो हेणेय पयले आसा ट्रिटेड वॉटर म्हणटा स्टेटमेंट केला डॉक्टरान जेनिफर फॉर्माचो डॉक्टर आसा त्याने स्टेटमेंट केला हे ट्रिटेड वॉटर आमी सोडटा रिसायकल करून सोडटा हे रिसायकल काय कितें टेस्ट तू देवलान तर तूं सांग एक साइड जा अनेक नाला आहा आनी ट्रिटेड वॉटर तुम्ही बाबा पेशंट आता ती म्हणून सांगता का तुझी तुम्हाला ती म्हणून सांगता आता प्रोड्यूस करपा ना का गरज ना म्हाका तुका डॉक्युमेंट दिवपाक गरज ना कित्याक म्हाका नोटीस येयला म्हाका बरोवन दी बरोवन दी आपले डॉक्युमेंट जाय हांव दिता डॉक्युमेंट ना आमकां केन्नाय तूं यो रे इन्स्पेक्शन यो डॉक्युमेंट खबर चोय हांव सांगतो लिगली उलयता तूं मरे आयक तूं तेंय सांग आपण बांदपा आपल्यान आपलो मटेरियल दितलाय तेंय गाडी मला गाडी
सूरज नायक आयज तुमचे हांगसर इन्स्पेक्शन आसलें आनी गांवचे लोक सगळे येयल्ले आमदार बी येयल्लो म्हणटकीर आयज इन्स्पेक्शनाक कितें म्हणून जालें आयज ह्या कुश्ती गांवां हे पिगडीक लागून हेका आमची खूब प्रयत्न चालू आहा की ही पिगडी आमकां हांगसरल्यान धाडपाची त्या खातीर आमी फाटीं एक प्रोटेस्ट करून सगळ्यांक जागृत केल्ले आनी जागृत करून आमी दाखयलें की आमी सगळे कुश्तीकार एक आसात आनी ही पिगडी वचपाक आमी समर्थ धाडपाक समर्थ आसात आनी अशें म्हणून आमी सगळ्या ऑफिसांनी जे तांकां सगळ्यांक लेटर करून आयज इन्स्पेक्शनाक आपयलें तेन्ना करून पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थ आनी वेटनरी हे सगळे ऑफिसरांक येवन हेजी पिगडीची हें केली तपासणी केली तेन्ना हे पिगडी दिसून येयलें की सगळें आसा तें कांयच सारकें ना जाल्यार आमी पळयलें जें कितें वेस्ट आसा जें उनालां आसा तेतून जर सगळें वेस्ट वचून सगळी पेड्यार जाता आनी भितर जें जें कितें आसा जें सोकपीड आसा तें सगळें क्लीन ना आनी हेजी सगळो रिपोर्ट आमच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान रिकॉर्ड केलेलें आसा उदक सॅम्पल व्हेलेलें आसा आनी आमकां हेल्थाची जी डॉक्टर आसलेली तिणेंय आमकां एक बरो साथ दिलेलें आसा आनी वेटनरीचो तेणेंय बी आमकां सांगलां की अशें मुखार आमी हे प्रयत्न करतले आनी तसोच आमचो आमदार आज येवन आज प्रत्यक्ष पाहणी केली आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलें की ह्या सगळ्यांक ज्यो हे आसात तांकां सगळो आपूण सीएमा फुड्यान व्हरोन तें सुरळीत आमी तुमगेलें काम करून दितलो तुमी थंड रावात आनी हेजे करून आमी हे आमदार आमकां करून दितलो अशें आमकां सगळे गांवकारांची आमकां इच्छा हें आसा आशा आसा तुमी स्थानीक पंच म्हणटकीर तुमगे लोकांक सपोर्ट कसो आसतलो आनी पंचायतीक सपोर्ट कसो आसा आतां काल तुमकां आमी जेन्ना प्रोटेस्ट मारला तेन्ना आमी सगळे 7 पंचांनी येवन तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दिलें की आमी 7 पंच तुमचे कडेन आसतले आनी आयज आमी सगळे येवन आज आमचो नवो सरपंच आज धडाडीन उलयला की सगळ्या ऑफिसरांक तेणे बरे हेजेर काडल्यात आनी अशें करून आमी म्हाका दिसता हें आमी सगळें बेगीच्यान बेगीन करपाक जाय आनी ही पिगडी ती हांगसरल्यान लावन म्हळ्यार एकूच डिमांड की हांगसरल्यान ही पिगडी वचपाची शिफ्ट करपाची कित्याक तें खूब पोल्युशन जाता आमकां तें सदांच आमी सांगलां की गणपती विसर्जना आमकां त्रास जाता जेन्ना सकाळचे सांजचो सगळो वास येता आनी त्या लोकांक तेजी हें आसा की खूब त्रास जाता तेजे आज जे कश्टी गांवां इन्स्पेक्शन आसलें इन्स्पेक्शनाक खुद्द सावड्डेचो आमदार स्थानीक आमदार गणेश भाऊ गांवकर हो येयल्लो हांगसर आनी तेणी लोकां कडेन हांगसर भोंवोन सगळे इन्स्पेक्शनाक तो भोंवलो म्हणजे तुमकां कितें दिसता की आमदाराचो हांगसर कसो साथ मेळटलो आमदारान आमकां सांगलां डिपार्टमेंटा वांगडा फिरोन आमदारान कितें सांगलां डिपार्टमेंटाचे कशे कशे रिपोर्ट आसा ते तयार करा तुमचें कितें काम आसा तें करा म्हणून सांगलां आनी फुडें आमदारा कडसून आपल्या कडसून कितें जाताले प्रयत्न ते आपूण करता म्हणून सांगलां आनी आमकां खरेंच आशा आसा आमदारा कडसून की ते आमचें काम हे जाग्यार उडयतले ही आमचें सोल्युशन आसा तेजेर काडटले ते आनी आमकां ह्या प्रॉब्लमांतल्यान फुडें मुखार हे करतले सॉर्ट आवट करतले आनी जर हे 100 लोक जमले कडेन आसले कोणी जर कितें रागान येतार कितें म्हटलां जाल्यार ते भावून मनान लावन घेवचें न्हू आनी आमचें काम जें आसा तें फुडें वाटेर आपलें उडोवपाचें आयज आमच्या गांवांत पिगरीचें इन्स्पेक्शन आसलें आनी इन्स्पेक्शनाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थ डिपार्टमेंट वेटनरी डिपार्टमेंट काली पंचायत आनी उरले सगळे मंडळ जे आसा निर्वाचित सरपंच बबन गांवकर हे तेंचे मंडळ सगळे येयल्ले आनी आयज इन्स्पेक्शन जेन्ना जाता तेन्ना आमकां सगळ्यांच्या मेन सपोर्ट मेळ्ळो म्हणटो आमदार आलो जेन्ना पोलीस येयले सगळे येयले लोकांक खंय तरी भंय दिसलें की आयज कितें जावपाक आसा कितें जाता काय म्हणून पूण जेन्ना आमदार खुद्द हांगसर इन्स्पेक्शनाक येयलो तेणी पयलीं म्हळ्यार जे ऑथॉरिटी जे येयल्ले हांकां तेणें कशें कितें करपा तें मेन तरेन सांगलें आनी आमकांय खंय तरी सांगलें की लोकांक आश्वासन दिलें की तेण हो इश्यूज आसा तो आपूण सीएमा फुड्यान वयतलो सीएमा फुड्यान वचोन
हो इश्यूज आसा आपूण योग्य रितीन सॉल्व करतलो. जेन्ना आमी ते इन्स्पेक्ट केले तेन्ना खरेंच आमकां आंगार काटी फुलले. म्हळ्यार अशी वीट शी येयली की पांय सुद्दां घालपाक आमकां वीट येताली. कित्याक कारण डुकराचो वेस्ट जो आसा हो ओपनली सगळे आनी वेस्ट इतलें आसा की त्या जाग्यार खंयची सायडीच्यान म्हणून ही येदोळी एरिया जी आसा पिगरी सगळी सायडीच्यान सरावंडींग सगळी एरिया जी आसा वेस्टान भरले कडेन आसा. आतां इन्स्पेक्शन जें जालां हें इन्स्पेक्शन सगळी ऑथॉरिटीजांनी दोळ्यांनी पळयलां. आतां आमी फकत एक हें आसा की ते कशी रिपोर्ट आसा कशी दितले ते. पूण आमकां भाऊन जे आमगे आमदार जो आसा हेणी जो आश्वासन दिलां दिसता की हें खरी बॅटल जें आसा हें आमी आतां लडटा सगळे लोक. म्हळ्यार अशें जगावे की मरावे असो हो सद्या प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आनी आमकां लागून न्हू जाल्यार बारकी भुरगीं सुद्दां ते वास जो येता हो दीसभर वास येता. घाणी जी आसा ही डायरेक्ट उदकां वेस्टूच आसा डायरेक्ट व्हाळाक सोडले कडेन आसा. तेका आनी कांय हेंच ना. नांवां लागून थंगसर जे सिवेज प्लांट म्हणून नांवां लागून आसा उरले सगळे नांवां लागून आसा. पूण खरो जो वेस्ट आसा हो ओपनली सोडले कडेन आसा. आनी हेका लागून आमगे गांवां आमकां खरें म्हणल्यार रोग जो आसा हो पसरपाची सद्या शक्यता निर्माण जाल्ले कडेन आसा. तशेंच आतां चवथ येवपा आसा म्हणल्यार चवथी आतां आमी गणपती पावपाचे गाय ते आतां अशें दवरपाचे काय की त्यात सद्या आमकां व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला. कित्याक हें जर चवथी पयलीं जर हेजी जर कितें कारवाई जर जायना हें सगळी जर हांगसर एक तर शिफ्ट जायना कितें जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां लोकांक चवथी गणपती ते पुलाक न पायता आमी मागीर गव्हर्मेंट ऑफीस जे आसा हेंच्या दारां व्हरोन दवरपाची पाळी येतली. कित्याक पुलां जर जेन्ना आमी देंवता जाल्यार ते कोण देंवला गणपती पावपा देंवता पळय तेका ते मनशाक वास मारता. आतां आमी हांगसर इन्स्पेक्शना जेन्ना भोंवले इन्स्पेक्शना भोंवले म्हणल्यार हय पळया आमकां अजून कपड्याक सुद्दां वास मारता. असली आमगे परिस्थिती म्हणटकीर आमदार जो आसा हेणी खंय तरी आमकां पयलीं सुद्दां आश्वासन दिल्लें. आमी तेका वचून मेळ्ळे तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें की आपूण हितून खंय तरी तोडगो काडटा म्हणून. आज तो प्रत्यक्ष हांगसर येयलो आनी तेणें आमकां एक आश्वासन दिलां की हेजे जातींतलें बेगीन सोल्युशन काडटा म्हणून. आशा करता की सगळीं लोकांच्या वतीन हांव पयलीं म्हळ्यार आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हांगसर येयले आनी तुमी येयले म्हण आमकांय खंय तरी हिम्मत मेळ्ळी की आमचो लडो जो आसा हो खंय तरी तुमी सीएमा फुडें व्हरोन तें सोल्युशन कितें तरी येतलें म्हणून. आनी त्या खातीर आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो लडो जो आसा हो असोच चालू उरतलो. हें जर आमी पयलीं पळयलें ओगी रावले पूण ओगी रावन कांय फायदो जायना. कित्याक पोल्युशन जें आसा हें वाडत आसा. आनी त्या खातीर खंय तरी सगळे लोकांनी ठरयलां की एक तर जगावे नाल्यार मरावे. आनी हें हितून पोल्युशन जें आसा हें जर आमी उदक पिता आनी हें वासान हें आमी दिसान दीस मरता पळय न्हू हें खंय तरी सीएमान तरी लक्ष घालचें. आनी हें पिगरी जें आसा हांगसर जाती बेगीन दुसरे कडेन शिफ्ट करची इतलें आमगे रिक्वेस्ट.